म्युन्सिपाल्टी निवड घ्यायची देव म्युन्सिपाल्टीने यावं गरजेचं देवाचे पोलिसूच अजून पावता देवूय पावता देव जर पावता जाल्यार निवळ जातली म्युन्सिपाल्टी मडगांव काम ऐतिहासीक हळू माझो भावाचो ताजे खातीर पंचवीस मदीं सुद्धा पावता वायट सिस्टमान भावार्थ आमकां आसपाकूच जाय म्हजें काम इश्यूज रेज करता रेज करून एश्युरन्स घेवपाची एश्युरन्स आमी घेतले आतां ती एश्युरन्स दवरता काय ना दवरता आनी हाजेरूय दोळो दवरून एश्युरन्स कमिटीन आसता सो थंय वर्बेटीम रिकॉर्ड घेवन ताचे फुडें तें म्हळ्यार कात्रेंतलो सरकाराक कसोच सोडप ना कात्र्यांतूच धरून दवरप हें काम हांव करतलो आतां तो तोडगे मेळटले सोल्युशनां येतली वो ना येतली तो टायम सांगतलो पूण ताजे खातीर झगडत रावप हें गरजेचें सर्टिफिकेटीचे इशूचेर मुखेलमंत्र्यान आमकां फ्लोर ऑफ द हावस एश्युरन्स दिल्ले ते आपूण इन्क्वायरी करतलो आनी ताजेर कितें तें आपूण काडटलो ताजे मागीर आमचे सायडींतले थोडे तांकांच अलायन्ड आशिल्ले लोक तांणी बी काल डिमांड केल्लो आहा की ताजेर एक्शन घेवचें तांणी बी सर्कमस्टन्सीस आनी फॅक्ट्स ऑलमोस्ट हांवें सांगिल्ले तसलेच सांगिल्ले आहा सो म्हाका दिसता हो आतां दीस इज नॉट अ पॉलिटिकल इशू दीस इज नाव अ स्टेट इशू वेर पीपल हू आर टिचींग आर फेक टिचर्स एंड स्टुडंट्स आर ओरिजिनल टिचर फेक आनी स्टुडंट ओरिजिनल हें म्हाका दिसता गोंयचे इतिहासान पयलेंच जालें आनी हें आमचें गोंयचें नांव पेड्यार करतलें एज्युकेशन सिनारियो ते 12 बिरस्तार हें जर जावूं नाका मुखेलमंत्र्याक कित्याक मुखेलमंत्री खूब उलयता आनी इट कम्स टू एज्युकेशन काल ताणें आमचें प्रायवेट युनिवर्सिटी बील तें आहा ते भितर ताणें हें केलां म्हळ्यार सिलेक्ट कमिटीक घालां सो ताणें आपलें मन ओपन दाखयलें तें ताणें हांगा दाखोवंक जाय आनी फेर प्लेन कितें तें करूंक जाय ह्या भुरग्यांचेर परिणाम जातलो म्हणटा तो भुरग्यांचेर परिणाम न्ही भुरग्यांचो फुडार काबार जातलो जर हें अशें चालू उरलें जाल्यार परिणाम कसलो तो सांगता तो परिणाम नांव पेड्यार जातलें म्हणून नांव कोणाचें पेड्यार जायना नांव पेड्यार जाता ताजें कित्याक ताणें तें केलां सो नांव पेड्यार जाता म्हणजे चालूच दवरपाचें म्हणजे जे कोण शिकूंक नाशिल्ले धोणे तांणी टिचर म्हणून ते शिकोवपाचें हें कशें जातलें सो सिस्टम जेन्ना चुकता तेन्ना तो करेक्ट करूंक जाय आनी जो कोण करप्ट आहा जो सरकाराचे पयशे खाता ताजेर एक्शन जावंक जाय नाजाल्यार तो कितें BJP आहा म्हणून ताणें काडून लुटपाचो सरकार बापायचें बेस्ट ताजें तें तशें न्ही तें सो कायदो म्हणटा तो फॉलो जावंक जाय आनी चड करून एज्युकेशनाक प्रदुशण म्हळ्यार पोल्युशन एज्युकेशनाक जावंक जायना आज एज्युकेशनाक पोल्युशन जावंक लागलें आनी दॅट टू एट द लोवस्ट लेवल जेन्ना भुरगो शिकता जेन्ना ताका फावंडेशनल स्टेज आहा त्या टायमार तुमी ताका करप्ट करतात पण टिचरूच डुप्लिकेट आसतात अशें कशें जावंक शकता आनी हें इतलें एक्सपोज जालां ताचेर एक्शन जावंक जाय उबराचें ऑपरेशन जें स्टार्ट जाल्लें आसा तें कायलां सरकाराचें वचून काम करता आहा ते येवंक आमी तांकां परमिशन दिवंक जाय तेजें कितें चलना तें इलिगल चलना हें ताणें काल क्लॅरिफाय केल्लें एक्झॅक्ट कशें आहा तें न्हू ते म्हणटा कितें की एप डावनलोड जायना ताजें कितें तरी आनी इंस्टाग्रामांतल्यान वचून ते एप करतात आनी मागीर येतात अशें कितें तरी मातशें कॉम्प्लिकेटेड आहा सो ते म्हाका दिसता इन्क्वायरी जाय एरेस्ट बिरेस्ट केला न्ही मोपाच्यान चलता हे नॉर्थ गोंयचे खूब आमदार BJPचेच हें उलयतात की नॉर्थ गोवा म्हळ्यार चड करून मोपाच्यान उबर चलता पुणून सावथ गोंयच्यान नॉर्थ गोवा जर वतलो जाल्यार तसो रिवर्स तो चलना आशिल्लो तो काल चलता म्हणून ताणें दाखयलेलो ताजेर आतां सरकार कितें करता तें पळोवया एग्रिगेटर पॉलिसी तांणी विथ होल्ड केल्ली आहा एग्रिगेटर तांणी हाडूंक ना तांचे प्रदेश अध्यक्षान व्हडल्यो व्हडल्यो खबरो उलयल्या की आमचो बहुजन समाज बारीक लोक तांकां सांगून करपाक जाय हे सगळे खबरो उलयल्या ते कितें करता तें पळोवया तांणी दाखोवन दिल्लें आहा हें बारीक लोकांनीच की तुमी उलयतात एक आनी करतात दुसरें सारकें कोमुनदाद म्हणटी गांवकारी हें आमचें गोंयकारपणाचें 25तल्यान 27 केल्यार कावन्सील जिखपाक म्हळ्यार कावन्सील पडतें हडप करपाक गेले खेपे हात वयर काडून हडप केल्लें हे खेपे जंय तांचे बाले किल्ले आहा थंय एक जो कावन्सिलर निवडून येतालो त्या जाग्यार 2 ते हाडूंक शकता तशें हाडलें म्हणून खंयचेच बाले किल्ले आतां बाले किल्ले उरूंक ना आतां सगळे कडेन लोक पावले
आनी सगळ्या कडेन लोकांनी चिंतपाचें चिंतलां आनी देवान लोकांक सारकें सांगलां कितें करप सो अशें कितेंय केलें पूण म्हाका दिसता व्हडलें पॉलिटिकल फायदो ताका जे ते करूंक सोदतात घुसपावन तो फायदो जातलो अशें म्हाका दिसना म्हणून एडमिनिस्ट्रेटिवली आनी लोकांचो जर फायदो जाता हे दोन वर्ड वाडोवन आनी लोकांक जर तांची म्हळ्यार तांची कुयदाद घेवपाक तांची देखभाल करपाक चड लोक मेळटात जाल्यार बरें तें वायट सो फॉर अस वी हॅव नो चॉयस वी हॅव टू फेस इट वी हॅव टू फायट इट आसूंक शकता ते दोन जे येतले ते 25 परत बरे आसतले घटसा पयर आसचे ना हात वयर काडपी पूण तुमी फातोर्डा फॉरवर्ड सगळे घालतले कॅन्डिडेट फातोर्डा फॉरवर्ड आतां म्हणून ना न्ही रे फातोर्डा फॉरवर्ड आसून हांगा बसून फायदो आसा आमी आयल्याच इतल्या खातीर कितें आमी मडगांवान आयल्याच मडगांवान आसात फातोर्डा फॉरवर्ड म्हळ्यार दिगंबर कामती बरोबर आमचें कांय येनायच ना दिगंबर कामत मडगांव आनी फातोर्डा आमी थंय म्हळ्यार आमी डिलिनिएट केल्लें आतां तें ना म्हणटकच सगळ्याक येवचें पडटा ताणें केला तो कायदो कोर्टान वचचो ना तो फक्त वोट बँकाक बरें दिसपाक BJP कशें जालां की तांकां गोंयकार मत मेळचें ना तो एक भ्रश्ट सरकार भ्रश्ट तांचें एडमिनिस्ट्रेशन हें लोकांक वीट आयिल्लें सो ते रावले की आतां अशें वोट बँक आमकां वोट मेळटले आनी आमकां जिल्ला परिशदाक निवडून हाडटले जिल्ला परिशदेचे इलेक्शनाची तयारी हें बील म्हणल्यार जिल्ला परिशदेचे आनी हे स्टीक पळय हे मेळ्ळा ते 2027 जातले हांव नको ते वील हॅव टू सी पार्लमेंट लोकसभेनूच पास जाता राज्यसभेन प्रेसिडेंशियल असेंब्ली घेवंक जाय रुल्स फ्रेम करपाक जाय सगळो मुद्दो कितें आशिल्लो की 27 तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवची ताजे खातीर युनानिमिटी आशिल्ली BJP आनी विरोधी पक्षांनी सगळ्या पक्षांनी युनानिमस रिजर्वेशन दितली आतां सरकार डबल इंजीन जाल्यार काम तांचें रिजर्वेशन हाडून दिवपाचें कित्याक दोनूय इंजिनां तुमच्या हातांत आसा तुमकां हाडायता पळय आनी कर